हांगा आसात। मॅडम तू माफ करा, हांवें तुमकां आदार दिवचेच वाटेन तुमकां रस्त्यार उडयले, तुमचें दूख सजमोचेच वाटेन तुमकां हांवें भायर घातली घरांतली। नमस्कार, आयज आमच्या वांगडा खास मनीस बसलेलो आसा, तो म्हणजे एडी द केपे। तेजे युट्यूब चॅनलय आसा, तशेंच तो तियात्राय तेजे चालू आसा, तियात्र करप। आणि आमी तेजे कडल्यान जाणून घेवया की तेगेले जे लायफ आसा, ही तियात्र म्हण युट्यूब म्हण, हे चालू खंयच्यान जालें, सुरवात खंयच्यान जाली। एडी द केपे आयज आमच्या वांगडा बसलेले आसा। तो नमस्कार तुमकां पयल्यान पयलीं। आमकां जाणून तेजे विशयी जाणून घेवपाक जाय की कशें जालें हें सगळें स्टार्ट। हय, मुगे नाव एडी द केपे म्हळ्यार सगळे हय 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 हय। सो ल्हान आसतना देवान एक म्हाका देण दिलें बरोवपाचें। ल्हान आसलो, म्हाका तितलो शिकोना हांव, शिकलो थोडो आनी गरीब घरान आमी ल्हान आसतना आमचो डॅडी मेलो, सो मामीन आमकां काम करून हें करून आमकां वाडयली। इस्कॉल म्हाका पयलें सोडचें पडलें कित्याक डॅडी ना। हांव एक म्हयन्या कामां वयतालो आनी एक म्हयन्या इस्कॉला वयतालो। मागीर तें इस्कॉल सोडलें हांवें कामां लागलो हॉटलांत। मागीर तशें म्हाका बरोवपा अशें करून स्टोरी म्हगे मना येता, म्हाका दिसता प्ले बरयल्या बरी, मुको जाता ते भशेन बरयलें। एक प्ले बरयली तेन्ना, आमी सगळीं एक म्हूण, फर्स्ट प्ले म्हगे ती लायफान बरी पयलीं इस्कॉला वयता, इस्कॉल सोडून तेन्ना तें, आनी ती गांवची भुरग्यांक घेवन हांवें ती केली आनी एक कॉम्पिटिशनाक आयली। तो म्हाका तेन्ना फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो, म्हाका मेळ्ळो ते प्लेक। तेन्ना म्हगे उमेद वाडली। सो आतां कितें चिंतलें, कार्निवलाक खेळ येताय, आतां म्हाका दिसता कितें खेळ बरया, एक खेळ बरया आनी घालया मुखार चोया म्हणून बरयल्यो 3 प्ले बरयल्यो। ते 3 प्ले बरोवन बेश्टें तेन्ना गांवांकूय दाखयलें, तें 4-5 शो कितें केल्ले, बोर जालें, लोकांनी मानयलें म्हाका, आनी तूं बरो बरयता मरे एडी, बरो मुगे आनी उमेद वाडली। सो कोन्न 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 हांवें एक तियात्र केलो तेन्ना, आनी म्हजे बरो आहलोलो कॉनी आमगे कॉनी फॉन्स, तो हेळ काटा, बारबो आहले मागीर हेळ हें कोताले। तेन्ना म्हज्यान कांतूर बरोवपा जायना आहली, हांव स्टोरी बरयता, कांत करपा येना आहलें, पूण तो कांत तो बरयतालो, कॉनी कांत बरयतालो, हांव प्ले बरयतालो, आनी आमी दोगांनी मागीर एकठांय त्यो प्ले स्टार्ट केली। बरे वर्स बसून दोगांनी केली। मागीर हांव सेपरेट जालो, तो सेपरेट जालो, हांव एकलो चलोवपा लागलो। मागीर तेजे उद्देश हांव शिकलो कांतूर बरोवपा बी, कांत बरोवपा तेणी शिकयलो म्हाका, कितें रायमींग खूंय आहाय कितें तें म्हाका तेणें शिकयलें कॉनी। मागीर गेलो हांव, मागीर हांव एकलो काडपा लागलो, आनी कोन्न आतां 25 वर्सां जालीं म्हाका तूं हेळ काडपा लागलें। हे फावटी मुगे 25 सिल्वर जुबली केलें। आनीक आतां युट्यूबाचेर मुगे सॉंग्स आसताय, कांतारां, मागीर शॉर्ट फिल्मां, 15 शॉर्ट फिल्म काडले फकाण न्हू ती, एक शॉर्ट फिल्म काडपाक बरें त्रास घेवपा पडटा, आनी ते 15 फिल्मां काडलें। आनी जायते भुरग्यांक ते फिल्मा उद्देशी, हेळा उद्देशी हांवें वयर काडलें, जायते भुरगीं वयर पावले। आनी बाबा आतां तुमी सांगले त्या प्रमाणे तुमचो डॅडी तुमकां ल्हान आसतना सोडून गेलो, म्हणजे देवा जाय पडलो। मागीर तुमची जी परिस्थिती म्हणजे कशें आसलें, तूं शिकपाकूय व्हडलो गेलो ना म्हणलें, आतां हें सगळें करता आसतना कितें तरी पयशांचोय हेल्प जाय पडटा, कशें मॅनेज केलें तुमी? म्हगे एक भयण आनी आमी 2 भाव, आनी हांव व्हडलो, ती तेन्ना धाकली, ल्हान आसली डॅडी हें जालें तेन्ना, कोणाचो आदार नासलोलो। पूण मामीन एकटेन काम कोन्न आपणा आख्खें जिवीत जोडयलें आमकां लागून, काम कोन्न तेन जेवपा जायना जाल्यार पासून तेन आमकां केन्ना गूण अशें केलो ना की आपणाको जायना अशें करून दाखयलें ना, आमकां खुशाल दवरली, जाता ते भाशेन तेन आमकां पोसलीं। आनी जेन्ना हांव तियात्रां बी हें कोत्ता तेन्ना, हेळ कोतालो तियात्र, पेपराचेर घालपा एड जाय आहले, ते एड घालपा आमकां मुको ताकना आहलें एड घालपा फुडें न्हू, तेन्ना तेका लागोन ती मामी बेजार जाता म्हजेर, तें कितें कोत्ता तूं, तें कितें मेळटा तुका कोन्न, कांय फायदो ना तेका, बेजार जाताली, तापयताली। पूण हांवें तें सोडलो ना, मुको म्हाका ती एक हें लागलोली, गोडी लागलोली, तें करपाकूच जाय अशें म्हाका सांग मुगे रोगता अशें आहा मागीर तेन्ना
मामी भाव माम गेलो तेणे मामी सांगले तू कितें कोता तेका तापय तेका कितें कोता तें कोर दिया वच दी तेका मुखार आनी जेन्ना म्हाका केन्ना एड घालपाक पयशे बी जाय आसलो तेन्ना तो दिता म्हाका तोवूय शेतांकू काम करून तशें करून वयर चला शेतांक काम करता तो शेतां काम कर रस्ते फोडोन तसो काम करता तो आनी तो तेणे म्हाका मुखार धाडलो आनी आज तेणे मुगे मामान म्हाका मुखार धाडलो म्हूण आयज हांव इतू उंचले पावण्यार पावला आयज आख्खो संवसारभर लोक आमगे गोंयकार आहाय ते म्हाका वळखताय एडी दे केपें तशें आतां इतू शिकोना तरी आसतना देवान म्हाका खंय पावला हांव बोटीचेर पावलो बोटीचे बरे पोजिशनाचेर आहा मॅनेजर आसा सो इतू व्हडले देवान देण म्हाका दिलें आतां म्हाका कसली भिरांत ना आतां हांव मुगे जे आहा दोग जाण तीग जाण भुरगीं आहाय म्हाका मुगे बायल सेलिना तें एक्टिंग करता तियात्रांक एक्टिंग करता पिक्चराक आनी युट्यूबार कांतरो म्हणटा तियात्रांकूय कांतरां म्हणटा आयज एडी बाबा आयज आमी तुजे कडल्यान जाणले ते हिशोबान हे जी मेहनत आसा ही आयज तूं ह्या लेवलाचेर पावल्लो आसा टॉप लेवलाचेर म्हणपाक शकता आमी कित्याक तुका सगळे लोक वळखता आयज ते खरें पळोवपाक गेल्यार तुजी मामी जी आसा तिका वालोर दिवपाचो कारण हे स्टार्ट जावपाक तिजे कडल्यान तुगेलें जे लायफाचे जे वयर उंच पावलेर तूं पावला खरें तिका हे करपाक जाय सारकें न्हू सारकें सारकें हय कित्याक तिका लागून आयज हांव सारकें तिणे जे त्रास काडलेले त्रासा लागून तेजे फळ आयज तुका मेळ्ळा मेळ्ळा सारकें आतां आयचें सिच्युएशन कशें आसा म्हळ्यार आयज तूं ज्या लेवलार पावला लोकां कडल्यान तुका कशें हें मेळटा लोकांकडच्यान म्हाका लोकांन भरपूर सपोर्टूय केला कित्याक आनी लोक रावता मुगे मुवी येता गाय चोवपा केन्ना एड घाता कितें कमिंग सून रिलीजिंग सून म्हणून फोनार फोन येता केन्ना येवपा रे बाब तुगे फिल्म केन्ना येवपाचें केन्ना रिलीज जावपाचें मागीर तो ट्रेलर घाल हांव रोखडो ट्रेलर रिलीज करता आनी सॉंग्सां म्हणटा हांव चडशें म्हणपाक वचना आतां काल एक सांतातून एक सॉंग रिलीज केला आई म्हणान मुगे बायलेन म्हणान बरो व्यू बी बरो जाले तेका आनी बरो मुगे व्यू रोखडो वाडटाय लोकांन म्हाका सपोर्ट दिलो म्हूण आज मुगे युट्यूब चलता कित्याक लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंचे उद्देश हो मुगे युट्यूब चलता आनी इतली व्यू जाताय मुगेले आनी फिल्माकूय इतली व्यू जाताय चड जाताय आनी गोंयान सोडून तुमी भायर सुद्दां शो केल्ले आसात शो भायर केलो ना पूण शूट केला बोटीर आसूं बोटीर 2 पिक्चर काडले एक तारवटी आनी एक वावर तारवट्याचो म्हूण सगळे बोटीचेरूच आनी ती पिक्चर मुगे सारकी टॉपार आहाय व्यू तेंचे चड आहाय ते लाखांनी आहाय आतां कितें प्लॅन आसा नवो आतां नवो फिल्म कोतो हांव आतां वयचे पयलीं एक फिल्म कोरून वयतलो परत बोटीर वचपाचो आतां वचपा म्हणजे करून वचपाचो हे फिल्म कोतलो आनी वयतलो आतां फाटले दिसान मुगे 2 श्याम खालेन पासून मुगे फिल्मा एक्टिंग केला कळ्ळें हय आनी फाटी कोरेजमा दिसान पिक्चर येयलो मुगेलें निरोपराधी बरो पिक्चर म्हूण लोकांन मानिलें कळ्ळें ते पाद्रीचे आहले आनी जेली कैद्यांचे आहले शुटींग ते जेलीक ते भाशेन आहले बरें जालें आनी लोकांनी ते मानून घेयलें तुमी आतां कशें मॅनेज करता बोटीर आनी हे दोनी कशें मॅनेज जाता आतां हांव बोटीर आसा कित्याक म्हाका आतां कितें जालें सॉंग काडपाचें कातार काडपाचें हांव कोता आतां थिंगा बरयता कातार बरयता रेकॉर्ड कोता आनी सेलिना धाडटा बायले मुगे एसीसीक तें शिकता स्टुडियो वयता रिकॉर्डिंग कोता मागीर कॅमेरामॅन घेता शूट कोता आनी तयार तें कोता आनी मागीर युट्यूबाचेर घालता ते भाशेन आतां म्हाका ती संवय जालो आहा थिंगाय आनी हिंगा येयलो म्हणून हिंगाय हें चालू आहा आनी थिंगाय सान कोण तो वावर मुगे कोंकणी माचयेर वावर चालू आहा आनी चालू दवरतलो आनी हो वावर हांव कोंकणी भास आमगेली फुडें वतलो ओके सो आतां ती तुजे बद्दल आनी बायले बद्दल जी म्हायती तुमी दिल्ली आसा भुरगीं जी आसा ती तुजे भशेन एक्टिंग करता अशें हय ल्हान मुगे भुरगो आहा एडिसन तो सारको चड कॉमेडी करता रिल्स करता रिल्स आनी पूण लोकां तो सारको मानता कित्याक तो उलयत न्हू उलयत तेजेरूय लोक हांसताय आनी ती दोगांनी कोताय ते बी व्हडली आहा ते बाय कोता आनी तेवूय कोता ती भुरग्यां भितर तेंगले जाता मुगे युट्यूबाचेर गेले जाल्यार मेळटले तेंगे भुरग्यांनी जायते व्हिडिओ केल्ले आहाय चड एनिसान म्हळ्यार तेका सारके लोक जीव घाताय कित्याक तो उलयता ते भाशेन तेगे उलोवप मातशें तोतऱ्या भाशेन जाता आनी बरें एक्टिंग करता आतां आमी पळयता की गोंया भितर आतां फिल्म सिटी येवपाचें आसा तुमचो मुखार कितें प्लॅन बी आसा अशें तुमकां म्हणजे टीव्हीचेर हाडपाचें जावं मोटें कितें करपाचें फुडें देवान भलायकी दिली जाल्यार बरी दवरली जाल्यार
चितलो हय सेन्सरा घान पिक्चर थिएटर आमी दाखोवपा ते भाशेन करपा एक प्लॅनिंग आहा आणि फिल्म बरयलोले आहा रेडी आसा रेडी आहा पूण म्हाक सद्या टाइम ना आता येयलो हा 2 महिने गोंया रावता मागीर परतून बोटी रोयता आनको 7 महिन्यान येता आनको 2 महिने रावता परतून वयता सो जेन्ना म्हाका टाइम आसतलो तेन्ना ते पिक्चर हांव कोतलो पूण ते पिक्चर बेश्टी युट्यूबाचेर न्हू व्हडले कोतलो ते ऑलरेडी मुगे रेडी आहा सेट केल्ले आहा सो देवाची आहा सारखें बाब आता युथांक कितें मेसेज दिवपाक सोदता तूं म्हणजे आता पळय तूं आता तुज्या हितून भितर तूं बोटीरूय काम करता हेवूय काम करता थोडे लोक जे आसा ते फक्त एक जॉब सोदता जॉबा खातीर लोक भुरगे बेकार रावता डिप्रेशनान वयता मेळटा तें करता ह्या भुरग्यां खातीर कितें मेसेज दिवपाक सोदता भुरग्यां मेसेज दिवपाक म्हळ्यार कितें जे भुरग्यान कामूय करपा जाय बेकार अशें करून सारकें काम देवान आमकां संवसारांत धाडले कितें तरी करपाकूच काम नासून तुज्यान कांय करपा जायना आनी आपल्या कडेन जी कला आसा लोक हाडपा सोदिना त्या भुरग्यां खातीर त्या भुरग्यांक सांगता तुमकां समज खबर आहा आपणा एक टॅलंट आहा तो टॅलंट तुम भायर काडय सारकें समाजा मुखार दाखोय होच स्टेजीचेर नाजाल्यार कोण लॉस दिसता आमचे असल्या कोणाकूय सांगले जाता हांव वता मुखार की यो मुगे फिल्माक आतां कातार करपा तेका दिता वो हे देणे दिल ते आम भायर काडपा जाय लोकां उजीर हाडपा जाय एक दीव पेटयता एक वात पेटयता उजवाड दिवपाक तेजे पायली दापून दापल्यो जाल्यार तो काळोखा उरलो तुका उरलो पेटपा तुका हे आहा पेटपा तुका कपसत आहा जाल्यार तूं मुखार वच मुखार गेल म्हणटरी तूं ऑटोमॅटीक पावण्यार सट्टलो वच सट्टलो सो तुमकां देव बरें कर म्हणटा तुमी आमकां टायम काडलो म्हणून थोडोसो टायम काडलो म्हणून सो हे आसले एडी दे केफे तुमी जाणाच आसतले गोंया भितर एक फामाद आसा हो आनी अशेच आमी विशय जे आसा हे गोंयचे कलाकारांचे आमी तुमचे मुखार दवरतले सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंदेसाय तसोच तुका रडयता तोच मोग तुका फटयता काळजाक धोको दिता कोणाराकूच गोंपता थोडे मोगान पिशे जाता थोडे जीव पासून दिता कसल्यो गुण्यो आज पडटा समाजात दिश्टी पडटा दुडवाक लागोन हे घडटा